देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, मानिवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता. आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयचो विशय कुटुंबात देव आपोवणी उपजूंक भरवशान जिविताची यात्रा करूया. आपल्या मळ्यांत वावरूंक आनी पवित्रतायेन जिवीत जेवूंक आमच्याच मदल्या कांय जाणांक देव विचून काडटा. याज्ञीक, मोटवाशी आनी मिशोनार भाव भयणी 2 पोरगेडणीचो भाव भरवशान देवाचेर पातयेवन नेटान फुडें व्हरतात. तांच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. हो वावर फुडें व्हरूंक आमी वावरूंक गरज. तर आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून देव आपोवण्याच्या वावराक खांब घालूंक तेच परी भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी उदार मनान आनी काळजान देवाच्या उल्याक कान दिवन आपल्या जिविताचें समर्पण करून भरवशान जिविताची यात्रा करूंक मानिवंत आग्नेलाचे मुजोतीन बापा लागीं ह्या मिसांत मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र दिन फावो तितली वाटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुका म्हजो मनाची सोल देव आमची काकूत करून आनी आमची बातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. We
भोव मोगाळ बापा, सगळी आमच्यो बरी येवजण्यो तूंच आमच्या मतीन घालताय आनी तूंच त्यो शांती पावयताय. सगळें सोडून जेजूचो वाटला करून दादल्यांक तशें अस्तोरीक तूं आपणे दिताय. तांकां तूं सरळीचे वाटेर चलय, संवसारी वस्तूचो त्याग करून दुर्बळांक वेंग मारूंक आनी खाद्या काळजात आनी विस्वाशीपणान तुजी आनी आपल्या भावा भयणांची सेवा करूंक तुजे सुभाव कृपेन तांकां बोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुर्यांक तुज्या पुता वरवीं तुज्या पवित्र येत्नाचे कोणाची येतात आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमीन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकाच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायलां तितलें तांकां सांग. तांकां भियोव नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजी सवय हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर. आमचो जबाब जावन दी. सगळ्या पोजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात. शेकांची प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात. जबाब. सगळ्या पोजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोड्यात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात दारोन ताचें. जबाब. सगळ्या पोजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रांमध्ये गाजोवयात. सगळ्या पोजांक पळोवयात ताची कौतीक विस्मितां. जबाब. सगळ्या पोजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. पोरजां पोरजांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. जबाब. सगळ्या पोरजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगळ्या पोरजांक पळोवयात देवाची कौतीक विस्मितां. शिव वर्तमानांत सगळीं उबीं रावया. Sorry, म्हजी फाटल्यान येयात. मनशांक दोत्तात तसले खारवी हांव तुमकां करतलो म्हणटा सवी. तुमचे सगळे आसूं. मार्गो परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सुवावाक धरून कोयती केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात.
एकदां तो गालिलेच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दर्यांत सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे चाळां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक धरतात तसले खारवी करतलो. आनी रोखडेच त्या झाडांतूय सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तांव मातसो फुडें वचून सेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव होड्यार आपल्यो रापणी सारक्यो करताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले. आनी सेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलोल्या मानाया बरोबर होड्यार सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयचो विशय आमकां आमच्या कुटुंबांत देव आपोवणी उपसूक उलो करता. आनी आयचो सेवा धरून आमकां आमच्या कुटुंबांत तशें आमच्या जिवितांत एक बरें फावो तसलें वातावरण तयार करूंक आपयता. देवाचो उलो आयकूंक आनी ताका जाप दिवंक आमच्या जिवितांत तशें आमचे फॅमिलींत एक बरें वातावरण आसूंक जाय. आनी हें वातावरण बरें करूंक आमी 3 तरेन जाता. पयले सुवातेर मागणें करून, दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक वाचून आनी तिसरे सुवातेर सेवा चाकरेची भावना आमच्या जिवितांत दवरून. पयले सुवातेर मागण्या वरवीं आमी देवा लागीं उलयतात आनी जे आमी देवाक सांगतात देव आमकां परतून सांगता. जेन्ना आमी देवा लागीं उलयतात, ताका सांगतात आनी आयकतात, तेन्ना आमचे मागणी पूर्ण जाता. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक. जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचतात आनी ताचेर नियाळ करतात, आमकां तो दिसा कितें करचें जाय, कितें करपाक जाय आनी कशें करपाक जाय तें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी तिसरे सुवातेर सेवे चाकरेची भावना. जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत सेवा चाकरेची भावना दवरतल्यात, तेन्ना आमी देवाक कळकूंक पावतल्यात. कित्याक जेजू म्हणटा, जें तुमी म्हज्या धाकल्या भावाक करतात तें तुमी म्हाका करतात. जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सेवा करतल्यात तेन्ना आमी देवाची सेवा करतल्यात आनी ह्या वरवीं आमी देवाक पळोवंक शकतल्यात. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज आमकां एक बरें वातावरण तयार करूंक आपयता जेजूचो ताळो आयकूंक. आनी हें आमी मागण्या वरवीं, पवित्र पुस्तक वाचून आनी सेवा चाकरेची भावना दवरून करूंक येता. जेन्ना आमी पाद्री आग्नेलाच्या जिविताचेर नदर मारतात, ल्हान आसतना ताणें देवाचो ताळो आयकलो आनी ताका जाप दिवंक तो सेमिनारींत भितर सरलो. पाद्री आग्नेलान ल्हान आसतना देवाचो ताळो आयकलो, कित्याक ताचो कुटूंब, ताचो घोराबो पवित्र आसलो. ताच्या घरांत सदांच मागणें आसलें. ताच्या घरांत पवित्र पुस्तक ती वाचताली आनी ती दुसऱ्यांची सेवा करताली. आनी हाकाच लागून तांचें वातावरण एक बरें आसलें, फावो तसलें वातावरण आसलें. आनी हाकाच लागून पाद्री आग्नेलान देवाचो ताळो ल्हान आसतना आयकलो आनी ताका जाप दिवंक तो तयार आसलो. आयज आमी आमचें कुटुंबाचें वातावरण बरें करुया. आमच्या फॅमिलींत देवाचो ताळो आयकूंक आनी ताका जाप दिवंक आमचे फॅमिलीचें, आमचे घराचें वातावरण आमी बरें करुया. आनी हें करूंक आमी सदांच मागणें करूंक जाय. हें करूंक आमी सदांच देवाचें उतर वाचूंक जाय आनी ताचेर नियाळ करूंक जाय. आनी हें करूंक आमी सदांच दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. तेन्नाच आमी देवाचो ताळो आयकूंक पावतल्या. तेन्नाच आमी जेजूचो ताळो आयकूंक पावतल्यात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू उलो मारता सिमावाक आनी ताच्या भावाक आंद्रेक, आनी ते सगळे सोडून ताच्या फाटल्यान वयतात. जेजू उलो करता जाकोबाक आनी जुआंवाक, आनी ते सगळे सोडून जेजूच्या फाटल्यान वतात. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज जेजू आमकां उलो करता.
जेजू आमकां उलो करता ताच्या सांगाताक रावूंक आनी दुसरे सुवातेर जेजू आमकां आपयता दुसऱ्यांक बरी खबर दिवंक. पूण दुसऱ्यांक बरी खबर दिवचे आदीं आमी जेजू थंय रावूंक जाय. जेजू सोशी आमी रावूंक जाय आनी ते करचे आदीं जेजू सोशी वचचे आदीं आमी देवाचो तळो आयकूंक जाय. पयले सुवातेर देवाचो तळो आमी आयकुया. देवा लागीं आमी वचुया आनी देव सांगता तशें आमी आमच्या जिवितांत करुया. पाद्री आग्नेलान जेजूचो तळो आयकलो आनी तो जेजूशी वचून रावलो आनी जेजू सांगता ताणें तशेंच केलें. आमी जेजूचो तळो आयकुया, जेजू लागीं वचुया आनी जेजू सांगता तें करुया. जेजूचो तळो आयकूंक पयले सुवातेर आमी आमचें वातावरण बरें करूंक जाय आनी तें आमी मागण्या वरवीं बायबल वाचून आनी सेवा चाकरेची भावना धरून करूंक येता. आयज आमी आमचें जिवीत, आमचो कुटुंब आनी आमच्या समुदायाक एक बरें वातावरण तयार करूंक प्रयत्न करुया. जाचे वरवीं आमच्या कुटुंबाक देव आपोवणी वचोवंक, आपोवणी फकत देव दिता. कोणूच पाद्री वा माद्री आपकोशीन वा दुसऱ्याच्या दबावान जायना. हें आपोवणें एक देवाचें, पूण आमी तें आयकूंक जाता वा नाकारूंक जाता. देव आमकां सगल्यांक आपयता. थोड्यांक म्हत्वाची पाद्री माद्री जावंक आनी दुसऱ्यांक लौकीक जावंक, लेटी जावंक. पूण सगल्यांक आमकां आपोवणें आसा. सगल्यांक आमकां आपोवणें आसा देवाचें बरी खबर दुसऱ्यांक दिवून. लुमेन जेन्शो हे डॉक्युमेंट्स वेटिकन कावन्सील सेकंडाक हातूंत बरयल्लें आसा. दर एक लौकिकाक देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक हें डॉक्युमेंट आमकां उलो करता. हें डॉक्युमेंट म्हणटा जंय तुमी वेतात, लौकीक वेतात, थंय म्हत्वाच्यान वचूंक जायना. तुमी बोटीचेर काम करतात, फोंडेसान काम करतात, दुसऱ्या ऑफिसांनी काम करतात, थंय पाद्रेनी वचून प्रवचन करूंक जायना. पूण तुमी प्रवचन करूंक जाय. तुमच्या बऱ्या पुण्यांनी, तुमच्या देखीच्या जिविता वरवीं तुमी देवाची खबर दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी आयचो सेवादरू आमकां हांस सांगता, एक बरें वातावरण तयार करूंक, देवाचें उतर आयकूंक आनी ताका जाप दिवंक आमी आमचें जिवीत तयार करुया. आनी आमचें जिवीत सदांच मागण्याचें, पवित्र पुस्तकाचें नियाळ करपाचें आनी सेवा करपाचें जावं म्हूण ह्या मिसान आमी आमकां देवाची कृपा मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी बोरवासान आनी बावाटान आमी आमची मागणी देवाच्या हातान उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी, सगळ्या यानिकांनी आनी धर्मीक फुडाऱ्यांनी सदांकाळ सोम्याच्या एकवटान जीव, तशेंच आपले देठी आपोवणे खुशालकायेन आपणाक जीव बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी फौजीची सेवा करचो वाव देवाचे एक आपोवणे म्हूण ओळखून घेवन समाजांत बरेपण निर्माण करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आवय बापाय आपल्या शेदुनी जिविताचे देखी उद्देशी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवाचो उलो आयकून ताचो पाटलाव करूंक राजी आसूंक बापा लागीं मागुया. आमचे
मानेवत आग्नेलाची भोगती वाडोवंक जायतीं जाणां आदार दितात. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाडा बापा बाबाटान आनी बरोवशान बोलून आमी आमची मागणी तुज्या हातांत दवरल्यात. ती तूं मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपुत्रा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, ह्या निगी आनी म्हत्वाची जिवितां तूं आपणाय दिताय तें आमच्या भावा भयणीक ह्या बलिदाना वरवीं पवित्र कर. आपले केल्ले भासावणेक आनी आगोवणेक ती विस्वासी रावूं आनी तुजी मोहिमेंत देवा सगळ्या काळजांत सेवा करूंक ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळीच भोव तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां पावया. सगळेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. सगळेस्परा पवित्र बापा सर्वपुत्रधारा आनी सासणाच्या देवा सोलकाळी आनी सोलतांनी जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनूप शब्दां वरवीं तुवें सगळें रोजगार पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो धारण करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आपायमलेची उती ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर क्रुसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मनाचें जोत व्हरून पुनर्जन्मपण बुडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाळली आनी पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. So
तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस भरूंक ससुबेचे हाली ताणें उडो घेतलो तुका दिलवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोरची तेच परी जेवणाच्या कस ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिलवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें घेयात ही म्हज्या रगताची कास नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस मनशां पासत तें वालोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावाटाचो गोठ बरगोटुया Soumia Jesu tuce modona viso moruka Tuce budon jivon morami borgota Tuce enya kami odrekna बाबा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुळो आनी सोन्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आरोग्य शेतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्यन बाबा फिलीप नेरे आमच्या गोवणी बाबा सिमिया आमच्या आदारी गोवणी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची काबूत कर तांकांनी तुज्या इश्टागोटीक मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोरचोलीक मुखावळ पडूंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंगवार मरी देवाची माये सानाती भाग्यून दोंडिता आनी सोल काडी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदयाला बाबा सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सुरणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या सर्वेस्परा सोर वायट्यांतली आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सहजकान आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंधरा जेजू क्रिस्ताच्या इन्याक आमी बरोवचें आपयता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सोर पातांतली सुटून आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बापाचे न्हय पूण तिच्या पवित्र सभेच्या बावाटेचे दिश्ट काड आनी तुजी कुशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी रातून चलयता सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शरीर
संसाराचे पाप काढलेले आमची वाहतूक कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काढली. शिडीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी Tuझे
जेजूक आमी आमच्या काळजात घेतला. हे वेळार आमी आमचे सगळ्यांनी दोळे बंद करून जेजूक दिनवासुया काळजांत येयलोले. दिनवासुया आयच्या दिसा पासून दिनवासुया जायती दिनी आमकां देवान फावो केला. दिनवासुया आमच्या गोराब्या पासून दिनवासुया आमकां जायत्या जाणांक बेकोनी फावो केल्या. आनी आयज किरीत भाशेन देव आपल्या खातीर मागुया. भोवमोगान जेजू सासणेक बापाच्या पुता तुज्या आपुणेक जबाब दिवन उदार मनान तुजो पाटलो करूंक आमच्या भुरग्यांक शिकय. आवय बापाय मदें भावार्थ वाडय. मोगान आनी त्यागी मनान आपल्या भुरग्यांक देवाचे सेवेक भेटोवंक तांकां आयती कर. आपल्या भुरग्यांक देव आपणे फावो जाले पळोवन ती सुभाव संतोश भोगूंक पाव. तुजी आनी तुजे भोव भाग्यवन आंकवार मारी आमचे पिलार सायबिणेचे आनी भाग्यवन चुजेचे देखी वरवीं भुरग्यांक आनी आवय बापायक प्रेरणा आनी उत्तेजन मेळो. तुजे कृपेन तांकां गोठाय आनी बोड फाव कर. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुतां तुवें तुज्या मोगान तूं एकवटायताय आनी जिविताच्या एकाच उड्यान तांकां तूं वांटो दिताय. आपणाक विसरून आनी एकामेकाक मानान लेखून एका मनाची आनी उदार काळजाची ती जावं. आपल्या प्रती मोगाच्या कोणयांनी पेल्याच्या गोरजांक ती पावं आनी आपली देखी बरी चालीन सगळ्या सुवातांनी जेजू क्रिस्ताक ती साक्षी दिवं. त्याच क्रिस्ता आमच्या सगळ्यां वरवीं वसूया. मोगाच्या बावडीनो आनी पावल तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार. कांय कळवण्यो आसात. नोवेनाच्या दिसांनी तुमच्या किरीत इतिहासा पासून दिसा तुमच्या ऑफिसांत दिव येता. इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शालांत आनी ऑफिस इन्फॉर्मेशन डेस्क हातूंत मेळटा. पिलाचे संस्थेंत पाद्री जावन सोदतल्या सेमिनारिस्टांक तांच्या शिकपाक आनी आकारणेक आदार दिवंक कोणाकय खोशी आसा जाल्यार आमच्या बसस डेस्क ऑफिसांत वचून मेळचें. ह्या वर्सा मानिवंत आग्नेलाचेर आटापून आमच्या भुरग्यांक पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरलोले आसा. भाग घेवंक सोदतल्यांनी ताची फॉर्मां बँड स्टँडांत आसा. तुमी ती भरची. पिलाची संस्था अंतोर धर्माचो एकचार विस्तारूंक आनी संवादा वरवीं भावपण विस्तारूंक वावरता. संवाद घडोवन हाडटा. आयज नोव्हेंबराचे 15वेक धर्मीक भावा विशीं एकामेका कडेन भासाभास करूंक सांजेच्या 3:30 वाजता पिलार पिलग्रीम सेंटर हातूंत मेळावो जातलो. तुमी तातूंत वांटो घेवचो. फाल्यां नोव्हेंबराचे 16वेक आयतारा दिसा आमी आमच्या आत्मीक भाव भयणाच्या एकवटाचो दीस मनयतात. सकाळीं 10:30 वाजता त्या एकवटाच्या वांगड्याच्या इतिहासा पासून किरीत मीस भेटयतले. ह्या एकवटाचो हेतू म्हणल्यार मिसावाक आनी मिशोनाराक आपले मागण्यांचो तेंको दिवप. कोणाक खोशी आसा जाल्यार हे एकवटाची मागणी जावंक जाल्यार फादर जोझफ फेर्नांडिस्ताक मेळचे आनी तुमची नांवां दिवची. तेच परी हे केरीत मिसाक वांटो घेवंक तुमकां आमी येवकार दिता. तशेंच नोव्हेंबराचे 16वेक आयतारा दिसा मलयाळम भाशेन मीस आसतले. सकाळीं 11:30 वाजता व्हडले सेमिनरीच्या हॉटेलांत आनी ह्या माटवांत 11:30 वाजता तमीळ भाशेन आनी 12:30 वाजता हिंदी भाशेन मीस आसतले. नोव्हेंबराचे 18वेक
सकाळी 10:30 वरांचे विसार केली बिडिवोंतापासून कुमसार मीस आणि पवित्र तेलाची मागणी आसतली तुमच्या घरात कोणूय पिडेस्त असल्यार तुम्ही तांकां पिलान हाडूंक आमची विनोती बिलचेराची सवलत आसतली बांबोली गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्या ब्लड बँक हाच्या सहकारान पिलाची संस्था आणि लविंग हार्ट्स गोवा ही संघटना नोव्हेंबराचे 11 सकाळी 9 ते 12 वरां मेरेन ब्लड डोनेशन कॅम्प आमच्या मिशन सेमिनरींत चलयतल्या जांकां आपले रोगो दिवपाची खोशी आसा तांकां आदले राती 6 वरां तरी न्हिदूंक जाय रोगोत दितोल्याची पिराय 18 ते 60 वर्सां मदें आसूंक जाय रोगो दिवंक येवचे आदीं 2 वरां पयलो बरो ब्रेकफास्ट वा नास्तो करूंक जाय तुमी हे बरे वावराक आदार दितले म्हूण रावता तुमकां कोणाकूय पेंडोलाचो कोर्स दिवची खोशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत दिवं येता मोगाच्या भोळी भावनो मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीक जायते जाणांक देवा वरवीं बेगोणी फाव जाल्या आनी जायते जाणांक जायते गोरम्यांत आशिर्वाद मेळ्ळा आनी आयज बेनेदेत सिल्वा गोवा बेलांत अशें आमकां सांगता म्हजें पोट मोठें जायत घेताले म्हूण म्हजे घरच्यांनी म्हाका सांगलें वयसाक मेळो हांव चड खाता पिता म्हूण मोठी जाता म्हूण समजवताली शेकी वयसाक मेळ्ळी आनी वयसान सोनोग्राफी करून सांगलें ओवरीक सिस्ट आसा म्हूण रोगताची टेस्ट केली आनी कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें म्हाका मानिवंत आग्नेलाचेर मूळ भावात आसा आनी हांव जायते फावट पिलार येता हे घुमतूच हांव पिलार घेवन मानिवंत आग्नेला फुडें घालून भावार्थान मागलें उपरांत दुसरी टेस्ट केली आनी वयसान लंग्स वोट्याक पिसवेक अशें 8 कुडींत कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें म्हजेर आंकाक आयलो आनी म्हाका समजना जालें कितें करचें म्हाका पिलार मागण्यांत घालें आनी हांव मानिवंत आग्नेला फुडें घालून मागीत रावलें उपरांत नवें टेस्ट केलें आनी रिपोर्ट बरो आयलो कॅन्सर ना म्हूण सांगलें कसलें मोचार मानिवंत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीच 7 मान फाव जावंक मागता मोगाच्या भाव भयणीनो हे धीर भावार्थान केलोले मागणे देव आयकता आनी देव आमकां आशिर्वादान भरता आनी होच भावार्थ घेवन आयज आमी सगळीं ह्या पिलाच्या दोंगराक आयिल्ली आसा आमचे जिवितांत आमच्या काळजांत मनांत जायते वस्तू आमची इतिसामां आसा जायते प्रश्न आसा जायते आवडे आसा हे सगळे आमी एकठांय करून भावार्थान मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन आमच्या सुर्गीच्या देवाच्या बापाच्या हातांत आमी घालुया सगळीं आमी उबी रावया उपकार मेळूंक मागणे सोद पदवेदार देवा आमच्या सुर्गीच्या बाबा आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उद्देशी ओचुऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मागता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे बरे चलूंक जाय हे दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्ने एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिनवासता आनी तुज्या पवित्र आज्ञाच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या बाकिवंत जिविताची देख आमी घेवन पावल्यार पुरो म्हूण कालसाक हांव मागता तशेंच आतां मानिवंत आग्ने तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनुपरीत जिवितांत बाकीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान माग एक खुडा खुशी फाव करून विनयता मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे
मुझे फाटी गुड़िया ओगोनीत काबलुतीच्या देवा सोरपोट पडून तुझ्या पायासोरशी आम्ही मागता बडा विश्वासान तुझी खोशी आणि आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानयून आग्नेला सांतांचो मान पावो आमचे बोय सुबेचे इगोजेचे उगोड पुरगोडनी उद्देशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन पिढीवंताचे मागणे इगोचे आसतले सगळेच भाव तुमचे सोम्यासो स्वर्गदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा Oh
तो खायचो खाऊन